छत्रपती शिवाजी महाराज की जय, छत्रपती शिवाजी महाराज की जय, जय भवानी, जय शिवाजी, जय भवानी, जय शिवाजी। जयंती कशी पद्धतीन 4 वाजता तुम्ही शिवजयंती आज साजरी केल्ली आसा? पयले सुवातेर सगळ्या गोंयकारांक आयज कुडचडे काकुडा आनी आमचे सगळे तरणाट्याचे भुरगे आमच्या बरोबर हांगा वार्षिक जी शिवजयंती साजरी करतात त्यांच्या तर्फे सगळे प्रत्येक गोंयकाराक शिवजयंतीच्यो शुभेच्छा। आमी जशें तुमी जाणा आसतले आमी प्रत्येक वर्साक फाटले 10-12 वर्सां जाली आमी सगळे ज्या वाठारांतले जे भुरगे आसता हांगा जे आमी वार्षिक हांगा येवन हांगा शिवजयंती उत्सव हो साजरो करता आनी दिसभर भरगच्च अशे प्रोग्राम आसता। आयज सांजे हांगा एक व्हडली शिवजयंती उत्सव साजरो जाता आनी सकाळीं आमी पुष्पहार महाराजाक पुष्पहार घालून आयज दिसाची सुरवात करता आनी ही परंपरा आमची खंय तरी कितले वर्सां जाली चालूच आसा आनी ह्या शिवजयंतीच्या निमित्तान आयज आमी आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक एक आमची जी भावनीक ज्यो दृश्टी आसता ज्यो आमच्या महाराजाचे प्रती आसा त्यांची जी शिकवण आसा आनी त्यांची जी हिस्ट्री म्हणजे ज्यांनी जे हिंदू धर्मा खातीर आनी आमच्या स्वराज्या खातीर जे तेणी कश्ट काडलेले त्यांची एक प्रेरणा म्हणून आमी हो प्रत्येक वर्साक हो शिवजयंती उत्सव साजरो करता आनी तातूंतल्यान आमकां एक भुरग्यांक एक प्रेरणा येता एक मोटिवेशन येता की आमी समाजा खातीर तशेंच आमच्या धर्मा खातीर ओ बाकीच्या सोसायटी खातीर कशी तरी फूल नाल्यार फुलाची पाकळी जे आमी म्हणटा जे त्यांचे महाराजांचे विचार आशिल्ले तेतूंतले थोडे तरी विचार घेवन समाजान मुखार सरपाक जाय ह्या माध्यमांतल्यान आनी ह्या विशयाच्या आमी कितें तरी शिकवण घेवन मुखार सरपाचो आमी प्रयत्न करता आनी ह्या निमतान आयज आमी सगळे भुरगे जे शिवप्रेमी आसा जे महाराजाचे भक्त आसा ते आमी येवन हांगा वर्सान वर्स हो कार्यक्रम आमी साजरो करता। नमस्कार। आज गोंयभर जी आसा ती शिवजयंती जी आसा ती मोठ्या उत्साहान साजरी केल्ली वयता। अशीच शिवजयंती आमी पळयता कुडचडेच्या शिवाजी सर्कल जे आसा त्या शिवाजी सर्कलाचेर छत्रपती शिवाजी महाराजाक हार अर्पण केल्लो आनीक शिवजयंती साजरी केल्ली काकुडा बॉयज हेंच्यांनी आनीक आमी पळयता रोहनगांव देसाय जो आसा जो कुडचडेचो समाजसेवक सुद्दां उपस्थित आसलो आनी तेणी एक संदेश दिला की ही शिवजयंती जी आसा ती फक्त शिवजयंती म्हणून साजरी करप ना तर शिवजयंतीच्या हेतूंतल्यान प्रेरणा मेळटा छत्रपती शिवाजी महाराजान ज्या पद्दतीन आपले साम्राज्य हें केलें आनी सगळे मावळे जे आसले तितून मुस्लीम आसले अशा मावळ्यांक बरोबर घेवन ही जे शिव साम्राज्य आसा तें स्थापन केलें आनीक शिवाजीचो एक आदर्श आनी शिवाजीचे संस्कार किंवा ज्या पद्दतीन शिवाजीक संस्कार दिवन वाडयले आनी ते संस्कार तेणी जेन्ना आपलें साम्राज्यान स्थापन केलें तेन्ना प्रत्येकाक ते साम्राज्याक भितर तितलोच मान दिल्लो आनीक ही शिवजयंती त्याच उद्देशान एक मोठी शिवजयंती म्हणून साजरी केल्ली वयता आनीक रोहनगांव देसाय हेणे एक युवा वर्गाक एक हें दिल्लें आसा की जे शिवाजी महाराजाचे विचार आचार जे आसले ते स्वताक अंगी स्वरुपान घेवचे पडटले आनीक तेन्ना आमचें खरें अस्तित्व जें आसा तें कळटलें आनीक शिवाजी महाराजान ज्या पद्दतीन साम्राज्याक भितर काम केलें हेंच काम जें आसा तें आयचे हितूंक भितर करपाची अत्यंत गरज आसा आनीक शिवजयंती ह्याच हितूंतल्यान एक मोठी शिवजयंती अशी साजरी करपाची ही आयज एक उलो जो आसा तो युवा वर्गाक तेणी मारलेलो आसा म्हणटनीक वेगवेगळ्या भागांक जर पळयत जाल्यार शिवजयंती मोठ्या उत्साहान थाटान मनयली वयता आनी युवा वर्ग जो आसा आज युवती सुद्दां शिवजयंतीच्या निमित्यान रॅली हें तें सगळें करता। अशेंच जे आसा ते कुडचड्यार जाल्ले आसा आनी अनेक कार्यक्रम जे आसा ते दनपारचे 17 म्हळ्यार सांजचे 17 हे आसतले अशें एक रोहनगांव देसायनी सांगलेलें आसा। इन गुवाहाटी उदय देकर कुडचडे।